सर आमचे सांगे मतदारसंघाचे ट्रक ओनर जे आसात जे मायनींग डिपेंडंट जे आसात ते तुमचे फुडें आमी पळयता की प्रत्येक आयतारा नाल्यार मदीं मदीं ते येवन तुमचे फुडें हांगसर बसता. हांगसर तेंगे सगळें चालू आसता आनी आतां तेणी एक निर्णय घेतला की हेजे जर सॉल्व जर जायना जाल्यार ते आपल्या बायलां भुरग्यांक येवन सगळीं येवन थंय हांगसर तुमचे फुड्यान बसता म्हणून. म्हणटकीर आतां हेजेर तुमी कितें म्हणून डिसिजन घेतला? पळय, मायनींग वेवसायाचे प्रॉब्लम्स जे आसात ते म्हाका परिपूर्ण खबर आसा. ह्या वेवसायांतल्यानच हांव वयर सरलो आसा. ह्या आंदोलन करून त्यांच्या न्याय हक्का खातीर आमी झगडलेले आसात. 2005 सावन आमी हें सगळें हांव आसा आनी म्हजे लिडरशिपी अंडरच अनेक आंदोलनां जालीं आनी त्या आंदोलनांतल्यान लोकांक एखादे वेळ दिसलें आसलेलें की हांव तांकां न्याय दिवपाक शकतलो, हांव आमदार जालो, मंत्री जालो. पूण आयज ज्या रितीन 2012च्या नंतर आमच्या गोंयचेर एक संकट आयलें की मायनींग बंद जालें आनी आतां थोडे कडेन मायनींग सुरू जाल्ली आसात. पूण हे लोक कंपेर करतात की नॉर्थाक इतल्यो 5 जाले जर जाय जाल्यार सावथाक एकूय कित्याक जायना. तर तांकां एक हें आसा की एक वर्साक सादारण 40-50 हजार इन्शुरन्स, ताजे नंतर रोड टॅक्स, ग्रीन टॅक्स, हे सगळे जर पळयले न्ही 1.5 लाख टॅक्सी 4-5 ट्रिपी मारल्यो, 8-10 ट्रिपी मारल्यो आनी तातूंतल्यान एक 10,000 जोडले जर जायत जाल्यार इतलोय खर्च जायना. आनी ट्रक जर सारके दवरतले जर जाय जाल्यार वर्सान वर्स तांकां मरम्मत करची पडटा, रिपेर्स करची पडटा, मेंटेनन्स करची पडटा. म्हाका पूर्णपणे तांचे प्रॉब्लम्स जे आसा ते म्हाका खबर आसा, कारण म्हजे कडेन एक फ्लेट आशिल्ली, म्हाका 40-50 ट्रक म्हजे कडेनूय आशिल्ले एक वेळार. आनीक ह्या 2012च्या नंतर हांवें सगळे डिस्पोज केले, म्हणजे हाजेर स्क्रॅपाक वताक दिल्ले आसात. एक 5-5 वर्सां रावन परिस्थिती तांचे कडेन एक ट्रक आसा आनी तांच्याय ते स्क्रॅपाक वतान दिले जर जाय जाल्यार रिणू फिटचे ना. पूण तरी आसतना आमचो प्रयत्न आसा की ही इंडस्ट्री वयर सरपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की मुख्यमंत्री काम करतात, तातूंत भितर दुबाव ना. पूण एक विशेष लक्ष दिवन विशेष वेळ दिवन हांगा हे प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करप अत्यंत गरजेचें आसा. आयज फेब्रुवारी आसा, मार्च, एप्रील, मे 3 म्हयन्यां भितर एखादे वेळ तांचें एक इनकम 1.5 लाख तरी पदराक उरपा जाय, जाणे करून ते मेंटेनन्स फुडल्या वर्साचे ट्रक अप करतले. सो आमचो प्रयत्न आसा की तांकां ह्या म्हयन्याच्या म्हाका दिसता की एक 15 फेब्रुवारीच्यान तरी आमी सुरवात करपा सारकी एक तयारी करपाक जाय. तांकां दिसता की हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयना, आमी तांची समस्या मांडना. आज खुबशे जाण उलयले, म्हजेरय उलयले की तूं आमदार जालो, सुसेगाद उरलो, तूं मंत्री आसा, आरामशीर लायफ करता. आमचे भितरलोच एक भाव आयज मंत्री जालो म्हणून तांकां गर्वय आसा. पूण त्याच बरोबर तांकां दिसता की हांव रिलॅक्स आसा, मंत्री जाले नंतर सगळ्यो सुखसोयी मेळटात. आनीक आयज हांव तांकां विसरना, हांव तुमकां विसरलोय ना. आमी म्हजे परीन हांव सगळें हें करीत आसा. हांव तितको टायम मेळटा तितको तुमचे खातीर काम करीत आसा. म्हणूनच हांवें केन्नाय तुमकां म्हज्या घरा कडेन आयले, बसले, कितें जालें म्हणून तुमकां आतां केन्नाय दुशणाय दिली ना, कांय ना. म्हाका खबर आसा जेन्युन तुमचे प्रॉब्लम आसात आनी ते हांवेंच एड्रेस करपा जाय. त्या जबाबदारेन आमी सरकारा कडेनय तितकेच म्हणजे पोटतिडकीन हे प्रश्न मांडटात. आनी म्हाका आशा आसा की प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आनी मायनींग मिनिस्टर हातूंत भितर तुमकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न करतलो.